म्हजें नांव रेनिशा कादोजो. सादर करता ही कविता. कवितेचें नांव बापू इंडियेचो. कोंत्रादाक कसो आसलो देश आमचो, चलयतालो कोंत्रादोर ब्रिटिशाचो. कोंत्रादाक कसो आसलो देश आमचो, चलयतालो कोंत्रादोर ब्रिटिशाचो. कोणाकूच हिम्मत जाली ना हातान घेवंक देश इंडियेचो. झुजोन आपूण एकलो, सोंसून कोस सगलो, दिलो आमकां द्रेक आमच्या देशाचो. कोणाकूच हिम्मत जाली ना हातान घेवंक देश इंडियेचो. झुजोन आपूण एकलो, सोंसून कोस सगलो, दिलो आमकां द्रेक आमच्या देशाचो. इतलेंय करून देशाचोच नागरीक जालो दुस्मान तुजो, फार मारून सोंपयलो तुका ह्या संवसारांतलो. इतलेंच करून देशाचोच नागरीक जालो दुस्मान तुजो, फार मारून सोंपयलो तुका ह्या संवसारांतलो. वयल्यान म्हणटा भारत देश महान आमचो, सोदल्यार मेवचो ना मनीस तुज्या सारको. जेजूच्या पावलांनी तूं चलतालो, आयजुनी मान दिता तुका संवसार आख्खो. सोदल्यार मेवचो ना मनीस तुज्या सारको, जेजूच्या पावलांनी तूं चलतालो, आयजुनी मान दिता तुका संवसार आख्खो. सुटां न्हेसोंक ना मनीस जावंक शिकप आसलोलो. सुटां न्हेसोंक ना मनीस जावंक शिकप आसलोलो. आतांचो कोंत्रादोर फकत बोबक्याचो. आसलो तो तूं आतां तांकां बरो रस्तो दाखोवपाचो. आसलो तो तूं आतां तांकां बरो रस्तो दाखोवपाचो. उलयता एक आनी कोत्ता बोलतें कोंत्रादोर आतांचो. सलाम कोत्ता तुका आनी म्हणटा महान मनीस तूं आमच्या देशाचो. सलाम कोत्ता तुका आनी म्हणटा महान मनीस तूं आमच्या देशाचो. 75 वर्सां जालीं सोडून सांगात आमचो, पूण काळजान आमच्या मोग वाडटा तुजो. वाचतना इतिहास तुज्या बऱ्या वावराचो. पूण काळजान आमच्या मोग वाडटा तुजो. वाचतना इतिहास तुज्या बऱ्या वावराचो. तोच तो महात्मा गांधीजी बापू इंडियेचो. तोच तो महात्मा गांधीजी बापू इंडियेचो. बापू इंडियेचो. बापू इंडियेचो. थँक्यू.